नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. देशांतल्या उश्णतायेच्या ल्हारा संबंदीत परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर आयज प्रधानमंत्र्यांनी बसका घेतली. भारतीय हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण राजस्थान, गुजरात आनी मध्य प्रदेशांत कांय वाठारांनी उश्णतायेची ल्हारा आसा तशीच उरपाची शक्यताय आसा अशी म्हायती प्रधानमंत्र्यांनी हे बसकेंत घेतली. उजो पेटपाच्यो घडणुको जावच्यो न्हय आनी उजो लागलोच जाल्यार तो हाताळपाक उजो नियंत्रणाचो योग्य अभ्यास नेमान करपाक जाय अशी सुचोवणी प्रधानमंत्र्यांनी दिल्या. हॉस्पिटल आनी हेर भौशीक सुवातींचे उजो पालोवपाचें प्रशिक्षण नेमान करचें पडटलें. तशेंच रानांनी उजो पालोवपी दळांची पळोवणी फावो तशी करची पडटली अशें तांणी सांगलें. रानांतल्या उज्याचेर नियंत्रण हाडपाक आनी ताचें वेवस्थापन करपाक वन अग्नी पोर्टलाचो उपेग कितलो आसा ताची म्हायती ह्या बसके वेळार प्रधानमंत्र्यांनी घेतली. आयज नवी दिल्लींत रेमाळ चक्रीवादळा उपरांतच्या परिणामांचो आनी लुकसाणाचो नियाळ घेवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला बसका जाली. हे बसकेंत प्रधानमंत्र्यांनी ह्या चक्रीवादळाचो राज्यांचेर कितलो परिणाम जातलो हाची म्हायती घेतली. मिझोरम, आसाम, मणिपूर, मेघालय, त्रिपुरा हांगा भुंयकाप आनी हुंवाराक लागून मनशांचो जीव वचप आनी घरां आनी मालमत्तेचें लुकसाण जावप ह्या संदर्भांत भासाभास जाली. चक्रीवादळाचो परिणाम जाल्ल्या राज्यांक सरकार पुराय तेंको दितले अशें प्रधानमंत्र्यांनी बसकेंत सांगलें. तशेंच परिस्थितीचेर नदर दवरची आनी गरजेची मजत वाडोवपा खातीर नेमान नियाळ घेवपाची सुचोवणी तांणी घर मंत्रालयाक दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी स्थापणूक दिसा निमतान तेलंगणांतल्या लोकांक परबीं भेटयल्या. देशाचो विकास जावपा खातीर, देश मुखार वचपा खातीर आयज दर एक भारतीय आपल्या राज्याच्या विकासांत मोलादीक असो वांटो घेवन वावर करता ही अभिमानाची गजाल अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टान सांगलां. तेलंगणा गिरेस्त इतिहास आनी संस्कृतायेचें दायज मेळ्ळां. हें तिगोवन दवरपा खातीर आनी तेलंगणाचो विकास येवपी काळांत करपा खातीर आपूण बांदिल्लो आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलां. काँग्रेसीचे मुखेली मल्लिकार्जुन खरगे, काँग्रेसीचे खासदार राहुल गांधी आनी पक्षाचे सरचिटणीस के.सी. वेणुगोपाल हांणी आयज नवी दिल्लींत सगळ्या पक्ष फुडाऱ्यांची व्हर्च्युअल पद्दतीन बसका आपयली. मतमेजणीच्या फाटभुंयेर रणनिती थारावपा खातीर ह्या बसकेंत चर्चा जाली. हे बसकेंत पक्षाचे लोकसभा उमेदवार, काँग्रेस विधिमंडळ पक्षाचे फुडारी आनी पक्षाचे प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष हाजीर आशिल्ले. काँग्रेसीन जायत्या खाजगी खबरां चॅनलांनी आनी हेर एजन्सींनी जारी केल्ले लोकसभा वेंचणुकेचे एक्झिट पोलाचे आंकडे न्हयकारल्यात. काँग्रेसीचे वडील फुडारी जयराम रमेश हांणी एक्झिट पोल पुरायपणान बोगस आसा अशें म्हळां. तांणी सांगलें, INDIA उण्यांत उणे 295 सुवाती मेळयतले. लोकसभा वेंचणूक 2024 आनी आंध्र प्रदेश आनी ओडिशाच्या राज्य विधानसभेच्या मतदानाची मतमेजणी मंगळारा सकाळी 8 वरांचेर सुरू जातली. मतमेजणीची म्हायती आनी निकाल results.eci.gov.in ह्या संकेतथळार तशेंच मतदार हेल्पलायन म्हळ्यार वोटर हेल्पलायन ॲपाचेर मेळटले अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. मतदार हेल्पलायन ॲप गुगल प्ले स्टोर वा ॲपल ॲप स्टोरांतल्यान डावनलोड करूंक शकतात. आकाशवाणी कडेन उलयतना हिमाचल प्रदेशाचे मुखेल वेंचणूक अधिकारी मनीष गर्ग हांणी मतमेजणीच्या दिसाची तयारी कशी जाल्या हाचे विशीं नियाळ दितना म्हायती दिल्या. दिल्ली सयत वायव्य भारतांत चडांत चड तापमान आनी उश्ण ल्हारांची परिस्थिती ल्हव ल्हव उणी जायत आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. देशाच्या वायव्य आनी मध्य भागांत तशेंच ओडिशाच्या कांय वाठारांनी आयज उश्णतायेचे ल्हार जाणवतले. आकाशवाणी कडेन उलयतना IMDचे शास्त्रज्ञ R.K. जेनामानी हांणी सांगलें, दिल्ली सयत वायव्य भारतांत तापमान ल्हव ल्हव उणें जायत आसा. अस्तंतेकडल्या प्रणालीचो हवामानाचेर परिणाम जावपाक लागला आनी ताका लागून तापमान आनीक देंवतलें असो उल्लेख जेनामानी हांणी केला. दिल्ली सयत देशाच्या वायव्य वाठारांत 4 ते 6 जून मेरेन गडगड, जोगला आनी वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. फुडल्या 3 ते 4 दिसांत ईशान्य भारतांत व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास IMDन उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.